नमस्कार न्यूकर तुमकां सगळ्यांक महत्वाची घडामोडी सध्या आमच्या गोंयांत चालू आसा आणि ज्या तरेन पुराय गोंयान फाटले कांय दीस आमकां पॉलिटिकल घडामोडीचो वेग दिश्टी पडटलो तातूंतली एक आयज एक मेजर बातमी सकाळी फुडें आयकपाक गेली ती म्हळ्यार आरजीपीचो रिव्होल्युशनरी गोवन पार्टीचे जो नॅशनल प्रेजिडेंट आसा विरेश बोरकर MLA तांच्यांनी जे स्टेट ज्यो बॉडीज आसा त्यो डिजॉल्व केल्ल्यो आसा सगळ्या तरेच्यो बॉडी म्हणजे स्टेट बॉडीज म्हणा किंवा डिस्ट्रिक्ट आनी लोकल तेंच्यो ज्यो बॉडीज आशिल्ल्यो सगळ्यो डिजॉल्व केल्या ही सकाळी फुडें म्हायती मेळटली तातले तातूंत जे आदित्य देसाय आनी तांचे जे वांगडी आशिल्ले तांकां म्हणजे 10 जाणांक ज्यांच्या एक्सपील केल्ले तांकां काडिल्ले पार्टींतल्यान तांकां परत एक फावट पार्टीन घेतिल्ले आसा तशेंच म्हणजे ते रद्द केल्ली आसा तेंची जे फाटली जी ऑर्डर आशिल्ली ती आनी अजय खोलकर तशेंच विश्वेश नायक हांकां सद्या सस्पेन्शनान दवरिल्ले आसा सो तांकां टायम दिल्लो आसा तांचे जे उलोवप आसा ते मांडपा खातीर हे पार्टीचे जे कॉन्स्टिट्युशन आसा ताजे वायज ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा अशें आयकुपाक मेळटा सो आमी सकाळच्यान ह्या स्टोरीचेर नजर दवरून आशिल्ले जायते लिडर्सां कडेन उलयले आरजीपीचे लिडर्सां कडेन उलयले तशेंच अजय बाब हांचे कडेन उलयले आमी तशेंच खुद्द विरेश बोरकर हांचे कडल्यान सुद्दां आमी आयकून घेतले बट ही स्टोरी खूब म्हत्वाची आसा कारण अशा वेळार येता जेन्ना पार्टीच्या फाटले म्हाका दिसता 2 म्हयने ज्यो घडामोडी चलताल्यो ज्यो आमी फेसबुकार किंवा बाकीच्या माध्यमांतल्यान पळयताले मनोज परब आपले तरेन कितें तरी मांडटालो ताच्या उपरांत मनोजान स्वता रेजिग्नेशन दिवन भायर सरले ताच्या उपरांत विरेशाचेर जायते आरोप ते घालपाक लागिल्ले विरेशान मागीर ताचेर जापूय दिवपाचो प्रयत्न केलो खुबश्यो घडामोडी जाल्ल्यो आनी असो एक पार्टीचे जे मेंबर्स तशेंच गोंयकारां मदीं आशिल्ले की कितें चल्लां ह्या पार्टीन आनी हाजो आउटकम कितें जातलो काय कारण खूब म्हत्वाची गोश्ट आशिल्ली फाटल्या इलेक्शनान ज्या तरेन पार्टीन आपले परफॉर्मन्स दाखयल्ले आनी तांचो पयल्या इलेक्शनाकूच एक तांचो आमदार निवडून आयल्लो एसेंब्लीन आनी जशें म्हणटाले खुबशे लोक सांगताले की एक होप आसा आनी येस आमकां गोंयचो हो जो आवाज आसा तो बऱ्या तरेन एसेंब्लीन मांडपाक गावता ह्या तरेच्यो सगळ्यो गोश्टी जाताल्यो तेदे वेळार ह्या पार्टीन अशा तरेची फूट पडप किंवा खुबशे तर्क वितर्क घेताले की कोणी तरी मुद्दम फूट घातल्या काय कारण ह्यो गोश्टी तुमी जर नोट केल्ल्यो जाल्यार एक टायमाच्या उपरांत खूब वाडपाक लागिल्ल्यो आशिल्ल्यो म्हणजे जेन्ना विरेश बोरकार हांचो एक हंगर स्ट्रायक जालो आनी ताज्या उपरांत रोखड्योच ह्यो गोश्टीक वेग आयिल्लो खुबशे आरोप प्रत्यारोप जावपाक लागिल्ले आनी तातूंतल्यान आयज ही बातमी आयकुपाक मेळटा की जे नॅशनल प्रेजिडेंट विरेश बोरकर आसा तांच्यांनी जे स्टेट जी बॉडी आशिल्ली तांची सो तांकां डिजॉल्व केल्ली आसा तशेंच बाकीच्यो जितल्यो स्टेटांतल्यो बॉडी आशिल्ल्यो सगळ्यो इमिडिएट इफेक्टान डिजॉल्व केल्ली आसा हे तांच्यांनी पत्रक आयज सकाळी काडिल्लें आसा आनी ह्या पत्रका उपरांत बरोच बोवाळ पडलेलो आसा सगळे कितें आसा तें आयकपाचो प्रयत्न करताले जेन्ना सकाळी ही बातमी आयकली आमी सगळ्यान पयलीं उलोवपाचो प्रयत्न केलो तो म्हळ्यार विरेश बोरकर हांचे कडेन आनी तांच्यांनी जे कितें सांगलें तें तुमच्या मुखार दाखयता पूण आमचो रिपोर्टर तांचे कडेन जेन्ना पावलो तेन्ना कितें एक्झॅक्टली आशिल्लें सिच्युएशन थंयसर आनी कितें उलोवप जालें ते आमी आयकून घेवया आमचे बरोबर हनुमान जो रिपोर्टर आसा आमचो हनुमान बाब म्हाका दिसता खूब म्हत्वाची घडामोड आसा तूं कसो पळयता ह्या गोश्टीचेर कारण तूं सकाळच्यान ह्या गोश्टीचेर ह्या स्टोरीचेर नजर दवरून आशिल्लो सगळ्यान पयलो जेन्ना सकाळ जाली तेन्ना विरेशा लागीं तूं पावलो उलयलो सिच्युएशन कितें आसलें कितें उलयलो ताजेर आमी उलोवया फुडें पूण जेन्ना तूं पावलो तांच्या घरा कडेन आनी तांचे कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो कितें सिच्युएशन आशिल्लें सकाळ फुडें जेन्ना हांव विरेश बोरकारागेर गेलो जाल्यार लोक येयल्ले मेळपाक म्हणजे आपले इश्यूज घेवन आयिल्ले म्हणजे लोकल्सांचे इश्यूज आसता कशे आमदारा कडेन लोक वता जाल्यार 9:30 म्हणजे लोक ऑलरेडी तेंगेर आशिल्ले आपले कामा इश्यूज घेवन आयिल्ले आनी तेंगेर तेजी आई आनी वडील आनी तो तिगूच जाण आशिल्ले भाव म्हाका दिश्टी पडोंक ना पूण तेन्ना मागीर 9:30 जाल्या उपरांत हांवें पयले तेज्या मम्मीन म्हाका सांगलें की बाबा हो 5:30 घरा आयला 5:05 5:30 कितें तरी घरा आयला म्हणजे रातभर म्हणजे यांचे डिस्कशन हय राती सकाळ फुडें पावला 5:00 अशें तेजे आईन म्हाका सांगलें आनी ते पळोवनूच कळटालें कितें म्हणजे तेजे जॅम सारकें जावन आसलें आनी तो उठलो कित्याक तेंगेर जे लोक पावले इश्यूज घेवन लोकल्स नोकळो आशिल्ले की तो रातचो लेट खंय तरी मिटिंगेन आशिल्लो ते नोकळो एज युजल लोक घरा पाविल्ले आनी हो न्हिदेन उठून अशें तोंड दवरून तेंचे आयकतालो इश्यूज सगळे आयकतालो हनुमान मातसो आडोवपाक सोदता जेन्ना तूं हें सांगता तेन्ना रातभर ह्यो गोश्टी मिटिंग्यो चल्ल्या तुका कितें फील जालें हे डिसिजन खूब पयलींच्यान चालू आशिल्लें घेवपाचें का अकस्मात हे डिसिजन घेतला कितें आशिल्लें ऑब्वियसली ज्या हिशोबान आमकां विरेश बोरकारान सांगलें की तांकां खुबशे फायंडींग मेंबर जे आशिल्ले तेंच्यांनी सांगल्या तेंच्या कडल्यान लेटर्स आयल्या म्हणजे हे कित्याक हे मिटींग जाल्या कित्याक म्हणजे लास्ट टायम आमी पळयल्ले आरजीपी ऑफिसान जेन्ना कोर कमिटी मिटींग जाले
तेन्ना बॉयकॉट करून चलपाक लागलो विरेश बोरकार. तेन्ना भितर कितें जालें हांव तें सांगिना, पण कोर कमिटी मिटिंगाचे कांयच हे निर्धार येवंक नाशिल्ले. तेज्या उपरांत आयज आमकां विरेश बोरकार तेज्या घरा आमी गेल्या उपरांत मेळ्ळे जाल्यार हे आख्खे ज्यो गोश्ट पळयता जाल्यार हे दिसून येता की हे सगळे मिटींग पयलींच्यान चालू आशिल्ले, हे अकस्मात जावंक ना. कित्याक म्हणजे येन्ना मेरेन नॅशनल प्रेजिडेंट आसा काय आमी नोकळत आशिल्ले आरजीपीचो, पूण आयज खंय तरी रातचे 3-3:30 आमकां म्हायती गावता की नॅशनल प्रेजिडेंट म्हणून विरेश बोरकार आसा आणि त्यांनी एक्सपेल केल्या जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नाईक आणि ट्रेजरर अजय खोलकर. म्हणजे हे सगळे जे प्लॅन आहा ते आमी सांगूक अशें दिसता की हे रातोरात जावंक ना. हे वेल प्लॅन्ड, हेजे बद्दल खुबशे मिटिंगे जाला, तेज्या उपरांत हे डिसिजन घेतल्या. बरोबर. सो जेन्ना तुमचे कडेन उलयताले विरेश बाब तेन्ना तांकां तांचे एक कॉन्फिडन्स आशिल्लो, कारण आतां जाला की ही पार्टी फुडें कितें करतली हो एक प्रश्न आशिल्लो. सो लोकांक आतां एक होप कसो दिसपाक लागलो की पार्टी परत जाग्यार येता काय, कारण विरेशान सध्या सगळो कमांड आपल्या हातीन घेतलेलो ते दिश्टी पडटा सध्या ज्या तरेन ते उलयतात आनी तांची बॉडी लँग्वेज आशिल्ली. सो तूं कसो पळयता ही गोश्ट? सो एक बरी गजाल आहा, खंय तरी प्रेजिडेंट नाशिल्लो आरजीपी पार्टीचे कितें जातले लोक चिंतून पडलेले, पूण आतां प्रेजिडेंट अंडर द लिडरशीप ऑफ विरेश बोरकार हेजे उत्तर विश्वेश नाईक अजय खोलकर हे कशें दितले आनी उरलेले जे आरजी मेंबर्स आशिल्ले सगळे जाणां की हांगा 2 ग्रुप जाल्ले, एक मनोज परब ग्रुप आणि एक विरेश बोरकार. आणि ते दुसऱ्या ग्रुपांतले आमी हे विसरूंक जायना की ते सुद्धा आरजीपीचे मेंबर्स त्यांचे कडेन आसा, आरजीपी सपोर्टर्स आसा. त्यांचे रिएक्शन कशें येतले आणि अंडर द लिडरशीप ऑफ विरेश बोरकार अलायन्स करतले काय, अलायन्स उलोवप जातले काय. कित्याक म्हणजे आमी पळयता भाजपा आशिल्ले पार्टीक हारोवपाक जाय, तांकां सत्तेच्यान भायर काडपाक जाय जाल्यार अलायन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तर विरेश बोरकारच्या अंडर जातले काय ना एक मोठी गजाल आसा, हेजेर नजर लागून आख्ख्या गोंयकारांचे उरतली. हांव एक जस्ट लोकांक सांगपाक सोदता, आमचे कडेन रिव्होल्युशनरी गोंयचे जे कॉन्स्टिट्यूशन आसा आमचे कडेन ताजेर कितें बरयलां हें आमी तुमकां वाचून दाखयतले. एक प्रश्न आसा की नॅशनल प्रेजिडेंट आशिल्लो काय ना किंवा बाकीच्यो गोश्टी, पूण कॉन्स्टिट्यूशन कितें म्हणटा हे आमी तुमकां वाचून दाखयतले कांय वेळान. हांव तुमकां पूण हांव कित्याक इंटरप्ट केलो, कारण लोकांकूय कळपाक जाय की कॉन्स्टिट्यूशनान आरजीपीचे कितें आशिल्ले ते. तुवें म्हळें की आरजीपी आतां एक गोश्ट म्हळें की आरजीपीचे जे 2 ग्रुप जाल्ले आसा, बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी तुवें आतां सांगल्यो, बट एक टायम आशिल्लो की विरेश बोरकार आरजीपीच्या टिकेटी वयल्यान काय ताका टिकेट मेळटली काय ना हाजेरूय जे आरजीपीचे मेंबर्सूच उलयताले, खुबश्यो गोश्टी फुडें उलयताले. बट आतां सध्या कशें सिच्युएशन आसा की विरेशान सगळ्यो ज्यो बॉडी आसा त्यो डिजॉल्व केल्ल्यो आसा. सो विरेश इज दी अल्टिमेट सुप्रिमो रायट नाव. सो तेन्ना विरेशाचो कॉन्फिडन्स आसा की फुडें आपूण पार्टी बरे तरेन व्हरतलो, कशें पळयता तूं? आता ऑलरेडी आता आम्ही पळयत जाल्यार आता सुप्रीम आता वन अँड ओनली लिडर विरेश बोरकर आम्ही सांगू शकता. पण अजय खोलकराकूय जेन्ना आमी विचारले, अजय खोलकरान सांगिल्लें की हेजे लिगली कशें आन्सर दिवंक जाय, लिगली हे पॉसिबल आसा काय ना, तेज्या उपरांत आमी कितें आहा ते आन्सर दितले. पण खंय तरी एक बरें डिसिजन कितें आहा की आरजीपीक कोण तरी आतां गावलो, प्रेजिडेंट म्हणून कोण आसा जो डिसिजन घेवं शकता, जो पार्टीक फुडें वचूं शकता, जे अलायन्सा बद्दल उलोवंक शकता, जे आतां डिस्क्लोज केले सगळे जे डिजॉल्व केल्ले आसा ब्लॉक्स ते सगळे न्यू कोणाक हाडटलो, कोणाक इनवायट, कितले मेंबर्साक ते जॉईन करतले. कित्याक म्हणजे 2027चे असेंब्ली इलेक्शन खूब पयस ना, लागीं आहा आनी प्रिपरेशन करपाक 6 म्हयने सुद्दां खूब कमी टायम आसता. आनी त्या खातीर एक व्हडलें चॅलेंज हे विरेश बोरकार आनी तेजे टीम रिव्होल्युशनरी गोंसाक ते फुडें आसतली. बरोबर. आमच्या बरोबर आसा जे प्रणय शिरगांवकर जे अजय हांचे कडेन उलयले. हांव प्रणयाक मातसो लायनीर घेवपाक सोदता. जेन्ना ह्यो गोश्टी आमी आयकताले, प्रणय बाब म्हाका एक सांग, जेन्ना तूं अजय हांचे कडेन पावलो, उलोवपाक मेळ्ळो, अजयान आमकां बायटूय दिल्ली आसा ती आमी तुमच्या बरोबर प्ले करपाचो प्रयत्न करतले. सो अजयाचें रिएक्शन आनी सगळ्यान पयलीं तूं जेन्ना पावलो तेन्ना ही अजयाक आयज जे कितें घडलां हाजी कल्पना आशिल्ली काय कितें आशिल्लें, कशें आशिल्लें सिच्युएशन? ना तेच सगळ्यांक पयलीं हांवें अजयाक सकाळी फुडें फोन मारलो 9 सुमार की अजय म्हटलें तुमकां म्हटलें तुका आनी विश्वेशाक पार्टींतल्यान सस्पेंड केला. सो अजय म्हाका दिसता पणजे ट्रॅव्हल करतालो. सो अजयाक तें खबरूच सुद्दां ना. सो हांवें अजयाक सांगलें अशें अशें जालां. म्हाका म्हणपाक आपूण तुका पणजे पावन फोन मारता आनी तेका सुद्दां एक शॉक जालो की अशें जालां आपणा कडेन म्हणून. मागीर तेका तेजे आमी ऑफिसान गेले, ऑफिसान तेजी बायट घेतली. जेन्ना आमी तेका विचारलें तुमकां सस्पेंड केला, विरेशान तेजी पार्टी आहा ती टेक ओव्हर केला, एज तो नॅशनल प्रेजिडेंट जाला. सो तेणी म्हटलें की आमचो जो लिगल ओपिनियन आहा ते आमी घेतले
आमचो एडवोकेट आहा तेजे कडेन आमी वयतले आनी हेजे लिगली प्रमाणे कितें आहा ते आमी करतले म्हणून. प्रणय, पूण तांणी अशेंय बीन म्हटलें की आमचो नॅशनल प्रेसिडेंट आसा काय ना हेजे बद्दलूय कितें उलयलो तो? हय, तेन्ना आमी ताका विचारलें की विरेश तुमचो नॅशनल प्रेसिडेंट आसा हे तुमकां खबर आसलें काय म्हणून. सो तेणी म्हटलें की पार्टी फॉर्म करपाक एक आमकां नॅशनल प्रेसिडेंट म्हणून आमकां सीईसीन सांगलेलें. सो तितून तिणें म्हटलं आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान अशें आसा काय ना हे तो लिगली करतलो आनी लिगल प्रमाणे तेंच्या जो लिगल टीम आहा तेंचे कडेन उलयतलो आनी थोड्या दिसांनी तेंचो तोडगो आहा तो कितें काडटलो म्हणून. ओके, आमी जस्ट एक हांव दोगांयकूय जे रिपोर्टर आहा तेंच्यांनी मातसो लायनीर रावचे. हांव जस्ट कॉन्स्टिट्यूशन आहा तातूंतल्यो कांय गोश्टी वाचून दाखोवपाक सोदता. हे लोकांकूय कळपा खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा ही गोश्ट. जे कॉन्स्टिट्यूशन आसा ऑफ रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जे तांच्यांनी इलेक्शन कमिशनाक सबमीट केल्ले आसा तातूंतले आर्टिकल 5(1)G हातूर तांच्यांनी कितें सांगिल्लें आसा की नॅशनल एक्झिक्युटीव कमिटी जी आसा, जर आमचे प्ले करूं शकता जाल्यार, नाजाल्यार हांव तुमकां दाखोवपाक सोदता तांचे जे 5(1)G आर्टिकल आसा तातूर ते म्हणटा की नॅशनल एक्झिक्युटीव कमिटी फर्स्ट पॉयंट आसा, नॅशनल काउन्सील शाल इलेक्ट अ प्रेसिडेंट अँड नॅशनल एक्झिक्युटीव कमिटी ऑफ मॅक्झिमम ऑफ 150 मेंबर्स फ्रॉम अमॉंग इट्स मेंबर. हे सगळ्यान पहिली गोष्ट आसा. दुसरी आसा ती म्हळ्यार द इलेक्टेड प्रेसिडेंट शाल अपॉइंट फॉलोविंग ऑफिस बेरर फ्रॉम अमॉंग द मेंबर्स ऑफ द नॅशनल एक्झिक्युटीव कमिटी. सो नॅशनल एक्झिक्युटीव कमिटी हे आसपाक जाय आसा हे तांच्यांनी सांगिल्लें आसा. तातूंत वायस प्रेसिडेंट म्हणजे प्रेसिडेंट, वायस प्रेसिडेंट, जनरल सेक्रेटरी ह्यो सगळ्यो गोश्टी येतल्यो. तशेंच आनी एक हांव सांगपाक सोदता जी खूब इम्पॉर्टंट गोश्टी आसा ह्या वेळार. जेन्ना आमी अजया कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो तांणी लिगल गोश्टीचे सांगले, बट आर्टिकल 5(2) कितें म्हणटा, जे कॉन्स्टिट्यूशन आसा RGBचे तातूर आर्टिकल 5(2)B ह्या तांच्या पॉयंटान तांच्यांनी एक प्रेसिडेंटाचे जे नॉर्म्स आसा तातूर तांच्यांनी बरयल्ले आसा की द नॅशनल प्रेसिडेंट वील हॅव द पावर टू टेक एनी एक्शन इन रिगार्ड टू द डिसिप्लिनरी मॅटर आफ्टर टेकिंग अप्रुव्हल ऑफ द नॅशनल एक्झिक्युटीव कमिटी. द प्रेसिडेंट वील हॅव द पावर टू सस्पेंड द मेंबर ऑफ द ऑफिस बेरर of the party and such matter will be sent to the disciplinary committee for trial. So tajekade हे right asa for sure. Only the national president or national general secretary will have the power to use A or B from the candidates for the election. ते बाकीच्यो त्यांच्यो गोष्टी आसा. सो नॅशनल प्रेसिडेंट आसा आनी नॅशनल प्रेसिडेंटाक ही पावरूय आसा हे ह्या कॉन्स्टिट्यूशनाच्या पॉयंट्सांनी आमकां दिश्टी पडटा. आमच्या बरोबर ह्या गोष्टीचेर चड उलोवपा खातीर सध्या जॉईन जाल्ले आसा कुडचडेचे तांचे लिडर, जांकां फाटल्या दिसांनी पार्टींतल्यान काडपाची घटना घडलेली. आयच्या जे नोटिफिकेशनान एका नोटिफिकेशनान आमकां दिश्टी पडटा जे विरेश बोरकर हांच्यांनी काडला की तांकां परत पार्टीन घेतिल्लो आसा. ते म्हळ्यार आदित्य देसाय आमच्या बरोबर आसा. आदित्य बाब, आयकुपा येता आवाज? बट कॅमेरा रोटेट जालो कितें जालो? आय एम नॉट शुअर. आदित्य, आयकुपा येता आवाज तुका? येस येस येस, आयकुपा येता. ओके, आदित्य बाब, सगळ्यात पयलीं आयच्या घडामोडीचेर आमी लक्ष मारूया, कारण खूब महत्वाची घडामोडी आसा. आणि विरेश बोरकर जे नॅशनल प्रेसिडेंट आसा तुमचे, तांच्यांनी डिझॉल्व केल्ली आसा स्टेट बॉडी, स्टेटींतल्यो सगळ्यो ज्यो तुमचे इलेक्टेड बॉडीज आशिल्ल्यो त्यो. सो कशें पळयता ह्या गोश्टीचेर सगळ्यात पयलीं तुमचें रिएक्शन? रिएक्शन सी तांकां चड डिटेल्स खबर नासलेले. दे वर ओनली मेकिंग नॉयज ऑन सोशल मिडिया. ओके, दे वर नॉट अवेअर ऑफ एनी तांचे लिगल पेपर्स कितें आसा ते कांयच खबर नासलेले तांकां. सो विरेश बेश्टो ओगी रावता, हे करता म्हणून ते यू कॅनॉट सप्रेस अ पर्सन टू मच. कळ्ळें? ते मागीर जर वयल्यान वचत जाल्यार मागीर ते एक्शन घेतले तेजेर, आनी कांय जालना. दॅट इज द ओनली थिंग विच हॅज हॅपन्ड. सो आयज जेन्ना ही एक्शन आमकां दिश्टी पडटा विरेश बोरकर हांची, कारण आतां सध्या एकूच सुप्रिमो आमकां दिश्टी पडटा, बाकीच्यो सगळ्यो बॉडी ज्यो आसा त्यो डिझॉल्व केल्ल्यो आसा. सो हो स्टेप तुमी पार्टेक कशें पळयता? क्रायसीस काय फुडें पार्टी बरी बिल्ड जावपाक शकता? सोल्युशन हे पार्टे खातीर कसो पळयता तूं? See, it is तो democratic process आणि now he has announced the elections. So all जे बाकीचे कोण bodies असतात, so they will get a chance for elections. That's it, nothing else. पूण अशा वेळार हे डिसिजन जाल्ले आसा जेन्ना इतले दीस आमी पळयतात पार्टीन घडामोडी जातात, आरोप प्रत्यारोप खुबश्यो गोश्टी चालू आशिल्ल्यो, आनी तेदे वेळार हे डिसिजन जावप पार्टे खातीर तूं कशें पळयता? एज अ पार्टी बिल्ड करपाक हो चान्स आसा का पार्टेक आनीक गोश्टी फेस करच्यो पडटल्यो? कितें जातलें? Just 1 minute.
ओके सो पार्टेक म्हाका दिसता सध्या बिल्ड करपाक चान्सेस आसात. सो दॅट इज वॉट आय कॅन सी एव्हरीथिंग एट दिस मोमेंट. एक तांचे नोटिफिकेशनान आणि एक गोष्ट केल्ली आसा ती म्हळ्यार तुमकां फाटल्या दिसांनी तुमचेर एक डिसिप्लिनरी एक्शन जाल्ले पार्टींतल्यान काडपाचो एक प्रयत्न सगळ्यो जाल्ल्यो. आयज परत तुमकां पार्टींत परत हे केल्लें आसा. सो हो मूव कसो पळयतात आणि तुमची फुडची वाटचाल आतां जेन्ना परत पार्टीन आसा कशी पळयतले तुमी? See, we'll see what is happening. If you can just give me a minute, I'll just join back because there is some. ओके, आमच्या बरोबर आदित्य बाब म्हाका दिसता काय टेक्निकल रिजना खातीर तांचे कडेन आमी परत एकदा येवपाचो प्रयत्न करूया. सो परत एक फावट सांगपाक सोदता, रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे आमचे कडेन कॉन्स्टिट्यूशन आसा आणि त्या कॉन्स्टिट्यूशनाचेर क्लियर कट नॅशनल प्रेसिडेंटाचे तांच्यांनी इलेक्शनाचे उलयलेले आसा. तशेंच जे पावर्स ऑफ दी ऑफिस बेरर आणि तातूंत नॅशनल प्रेसिडेंट आसा ताजे पावर तांच्यांनी हांगासर बरयल्लेले आसा. सो लिगली फुडें कितें करतले ते नक्की जे अजय खोलकर हांच्यांनी ज्या तरेन सांगलां ते फुडें वयतलेत. बट आमचे बरोबर गोवा न्यूज हब हाचे जर एडिटर आमचे बरोबर, सो आदित्य परत जॉईन जाता आमच्या वांगडा. आदित्य कडेन उलोवया आमी. There was some technical issue, so that's why. येस आदित्य बाब, सांग तुजे फुडचे वाटचाल, कारण तूं आतां परत एकदा पार्टीन आसतलो, सो तुजेर एक्शन जाल्ली, सो ह्या गोष्टीचेर म्हाका सांग. सी राईट ना हांव परत पार्टीन वयतलो काय ना हेचेर अजून कांय क्लॅरिटी ना कळ्ळें. बिकॉज आय टेल यू वाय तेणे री इलेक्शन्स अनाउन्स केल्यात. सो इट इज अप टू देम लाईक whom they are electing. ओके सो एज ऑफ नाव आय डोंट हॅव एनी स्टँड तेतून भितर. सो कित्याक तूं तुमकां पार्टीन आसतलो की ना तूं म्हळ्यार फुडें उलयतलो, पण सद्या खातीर जेन्ना आतां जे नोटिफिकेशन आमी सकाळी पळयल्ले अबाउट द 10 मेंबर्स जांकां एक्शन घेतली, डिसिप्लिनरी एक्शन, सो तांकां परत एकदा पार्टीन घेतिल्ले आसा, तो ताजे बद्दल सांग म्हाका, कारण तूं आतां पार्टीन आसा की ना? सी राईट नाव वी आर सस्पेंडेड. Okay. ओके दॅट विल फॉलो तेंगे जी डिसिप्लिनरी एक्शन कमिटी आसा दॅट विल टेक द डिसिजन. ओके Okay. ओके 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 नोटिफिकेशन क्लियर बरयला की एक्चुअली बोथ एव्हरीवन इज सस्पेंडेड एट द मोमेंट. देर इज नो वन हू इज म्हटल्यार ते भितर आयल्या अशें बी कांय ना. सो सध्या जे आसा ती स्टेटस को आसा, दॅट इज द सस्पेंडेड वन. ओके एव्हरीवन विल बी द प्रायमरी मेंबर्स रायट नाव. सी जे 10 जाण तुमकां जर दिसता की ते भितर घेतल्या म्हणून अजून भितर घेतले कडेन ना, तांकां दे आर स्टील ऑन सस्पेंडेड. ओके अंडरस्टँड दिस. आणि Okay. besides that, additionally, this Vishwesh and the other guy is also suspended. Okay, so all people have to go through the disciplinary action committee. That is what the notification says. सो आरजेपीची फुडली वाटचाल कशी आसतली? त्यांची फुडली वाटचाल कितें आसतली ते let the new committee which gets elected they will decide ना. आता 45 दिवसांनी त्यांनी इलेक्शन अनाउन्स केल्यात. सो they will take the decision whatever it is. तुम्ही ऑफकोर्स विरेशाकडे उलयले आसतले, काल रातभर ह्यो गजाली घडामोडी चलताल्यो आणि सकाळी आमकां हे नोटिफिकेशन पळोवपाक मेळिल्लें. सो विरेशाकडे कितें उलोवप जाल्लें आणि कितें आसा फुडलें म्हाका सांग. See, Vireshan, what he told, being like we were the founder members, na, so founder members approval जा असलेले. Okay. So whether we are working, we are not members or whatever, the founder member asa, we will still remain the founder members of the party, right? So whenever there is any issue within the party or whatever, the founder members चे signatures ते सगळे लागतले. Understand this technically. सो फाउंडर मेंबर्सांची म्हाका दिसता एक लेटर आशिल्लें, ताचेर नोटिफिकेशन बरयलां की फाउंडर मेंबर्सांनी सांगिल्लें आसा की खुबश्यो गोष्टी आणि त्या खातीर हे डिसिजन घेतिल्लें आसा. हय सो बेसिकली त्यांनी ताका लागून मागलें की फाउंडर मेंबर्सांचे लेटर्सा लागून हे जाल्लें. सो फाउंडर मेंबर्सांनी ताका लेटर दिला. दॅट्स इट. सो कितें आशिल्लें म्हाका तुमी सांगू शकता? फाउंडर मेंबर्स जेन्ना म्हणटा तेन्ना कितें हे इश्यूज आशिल्ले ताजे बद्दल थोडें कितें सांगू शकता? कितें इश्यूज? फाउंडर्स मेंबर्सांनी जेन्ना लेटर बरयल्लेले हे की जे कितें डिसिप्लिनरी एक्शनाचेर किंवा बाकीच्यो गोष्टी, वॉट वॉज द इश्यू की फाउंडर मेंबर्सांनी हायलायट केल्ले की बाबा हे इश्यू आसा म्हणून विरेश बोरकर हांचे कडेन? सी फाउंडर मेंबर्सांनी तांकां सी वॉट इज हॅपनिंग इज आता जेन्ना पार्टी फाउंड केल्ली देर वर मेनी पीपल हू आर रायट ना. थोडे आसा दे आर सम ऑफ देम दे आर स्टील वर्किंग विथ द पार्टी, मेनी ऑफ देम दे आर नॉट वर्किंग विथ द पार्टी, बट दे आर स्टील द फाउंडर मेंबर्स. ओके सो फाउंडर मेंबर्सांनी एक बरयलें की जी सध्या कमिटी आसा, जी न्यू कमिटी आयिल्ली स्टेटीची, ती सारकी काम करना
कोणाकय काडून उडयता, कोणाचेर कितें एक्शन घेता, तेंगेले फायनान्शियल हें सारकें ना अशें तेणी कितें कितें डिटेल्स तांकां डिस्कस केल्ले एंड दे रोट अ लेटर टू हिम. म्हणल्यार ऑल जे फाउंडर मेंबर्स आसले ते तेणी एक लेटर घातलें ताका फॉर द प्रेसिडेंट. दॅट इज वॉट द स्टोरी इज. ओके. आणि ताज्या फाटभुंयेचेर ही एक्शन जाल्ल्याची आमकां दिश्टी पडटा. ताज्या फाटभुंयेचेर ही एक्शन जाल्ल्याची आमकां दिश्टी पडटा सध्या. हय हय, तेणी ताका लेटर बरयलें आनी त्या लेटरा प्रमाणे तेणे तांकां सगळ्यांक नोटीस धाडली की कमिटीज डिसॉल्व केली, दोगांकय डिसिप्लिनरी सस्पेंड करून डिसिप्लिनरी एक्शन कमिटी मुखार घातलें. सो दॅट इज वॉट हॅपन्स. सो फाउंडर मेंबर्स कॅन रायट टू द प्रेसिडेंट एनी टायम ऑफ पॉलिटिकल पार्टी. बरोबर बरोबर. एक आमकां एक आयकपाक मेळ्ळें जेन्ना आमी आतां अजय हांचे कडेन उलयताले की तांकां ह्यो गोश्टी कांय खबर नाशिल्ल्यो अबावट दी प्रेसिडेंट, म्हणजे नॅशनल प्रेसिडेंट ऑर नॅशनल प्रेसिडेंट डिजॉल्व करूं शकता काय म्हणून. ह्या गोश्टीचेर कशें पळयता तुमी? तांकां पयलींसान टॅक्निकल नॉलेज नासलेली खंयच्याच लिगल एस्पेक्टाची. ओके, दॅट आय एम व्हेरी मच कॉन्फिडंट अबाउट इट. आणि जनरली कितें सांगता, कोणी फोर्स मारून मनीस जर सौजन्यान बरे भशेन जर कोणा कडेन उलयता न्ही, तांकां कितें दिसता की तेगेलो गुलाम जालो म्हणून. देर इज अ डिफरन्स बिटवीन हंबलनेस अँड देर इज अ डिफरन्स बिटवीन गुलामगिरी. एक मनीस कोण बरो भशेन उलयता जाल्यार तांकां दिसता की तेगेलें सगळें आयकोन घेता, तेजेर हें पडटा आसलें. सो दीस पीपल वर डुईंग देअर ओन दादागिरी आणि आज तांकां ताची फायनल आन्सर मेळ्ळा की तांकां खबर सुद्दां नासलेलें की तेंचे कडेन पावर्स ना म्हणून. This happened with everything. This happened with their social media. This happened with their booth committees. This happened with their existing committees. Everywhere they have faced this. सगळे कडेन तेंगे तसं. म्हाका आनी एक गोश्ट जाणून घेवपाक जाय आशिल्ली. आतां 45 डेजा भितर तुमचे इलेक्शन जातले हे ते सगळे आयज आमकां पळोवपाक मेळटा. पूण ताज्या पयलीं एक्झिक्युटीव कमिटीची मिटींग बीन जावपाक शकता ऑर कोर कमिटीची कितें मिटींग बीन जावपाक शकता अशें कितें आसा? कशी जातली ती डिसॉल्व केली न्ही ऑलरेडी. ताका व्हॅलिडिटी आसा, लिगल व्हॅलिडिटी नात ताका. ओके. आणि कोर कमिटीचे बीन कोर कमिटी फाउंडर मेंबर तेन्ना तुगेलो नॅशनल प्रेसिडेंट जो आसा तो सांगता तेन्ना तुगेली जी कोर कमिटी जी हांगची आसा स्टेट लेवलाची तेजो कांयच व्हॅल्यू ना आणि तेजो व्हॅल्यू ना हें हांकां खबरूच नासलेलें केन्ना. सीईसी सुप्रीम म्हूण बोवाळ मारताले पळय सगळे, तांकां हेंच ना की तेगेल्या सीईसी कांयच व्हॅल्यू ना म्हणून ऑन लिगल. जनरली कितें जाता, आमी कोणी फ्रेंड्स डिस्कस करता, उलयता ग्रुपान उलयता की ही कमिटी डिसायड करतली अशें तशें म्हणून. इट इज गुड फॉर इलेक्शन कॅम्पेन्स अँड अदर थिंग्स, बट वेन इट कम्स टू द लिगॅलिटी इट हॅज नो व्हॅलिड लिगॅलिटी. म्हळ्यार तूं तें घेवन तेजेर कांय लिगल एक्शन घेवपाक शकना, कळ्ळें. सो हेंगे सीईसी लिगल पावर्सूच ना, कसलेच पावर ना. ओके. सो फॉर माय बेटर अंडरस्टँडिंग हांव आतां एक पिक्चर काडटा की जे सीईसीन डिसिजनां घेतलेली आसा ती सगळी आतां रद्द जातली अशे तरेचें जावपाक शकता, कारण आतां सगळ्यो ज्यो कमिटीज आसा त्यो डिजॉल्व जाल्ल्यो आसा फर्स्ट ऑफ ऑल. सो तांचे जे ह्यान फुडें काय कार्यप्रणाली काय उरना तांची टील 45 डेज जोपर्यंत नवीन कमिटी सगळ्यो ज्यो स्थापीत जायना तो पर्यंत. सो नवीन कमिटी जेन्ना स्थापीत जातली तेन्ना न्यू डिसिजनां सगळी सुरू जातली. दॅट इज दी फायनल आउटकम रायट नाव. येस. न्यू कमिटी सगळी डिसिजन घेतली आणि त्यांनी जे सीईसी नावार जे अंदाधुंदी चलयल्ली पळय ताका लिगल व्हॅलिडिटी कांयच ना. ज्या लोकांक कोणा सस्पेंड केला, कोणाचेर एक्शन घेतला, कितें घेतला, दे कॅन रायट इट टू द प्रेसिडेंट अँड दे कॅन गेट देअर थिंग्स डन. सो आतां येणाऱ्या काळान आमकां हे पळोवपाक मेळटलें जे पार्टी सोडून भायर सरिल्ले आसा, दुसऱ्या पार्टीनूय गेल्ले आसा, ते परत येवपाक शकता पार्टीन, अशें कितें सिच्युएशन जावपाक शकता? इट इज देअर पर्सनल चॉईस. तेणी प्रेसिडेंटा बरोवचें जर कोणा येवपाक जाय जाल्यार दे कॅन जॉइन. दॅट इज वॉट टेक्निकॅलिटी इज. ओके. सो आमच्या बरोबर आशिल्ले आदित्य देसाय. देव बरें करूं आदित्य बाब, तुम्ही उलयले, तुमचो वेळ दिलो म्हणून आणि एक प्रॉपर पिक्चर जे कितें घडला ताजेर तुम्ही क्लियर केलें म्हणून थँक्यू व्हेरी मच. आणि ह्या गोष्टीचेर आमचें लक्ष जरूर आसतलें. हांव वचपाक सोदतां जे आमचे एडिटर इन चीफ ऑफ गोवा न्यूज हब आमच्या बरोबर आसा. हांव तांचे कडेन वचपाक सोदतां. रुपेश सामंत बाब आमच्या बरोबर आसा. रुपेश, म्हाका दिसता खूब म्हत्वाचें सकाळच्यान तुवें सकाळी फुडें ही ब्रेक केल्ली बातमी आणि तेन्नाच्यान आतां पर्यंत एक गोष्ट चालूच आसा की म्हणजे 2-3 गोष्टी तातूंत एड जाल्यात आसतल्यो. एक तर सगळे फूल जे स्टेटीच्यो बॉडीज आसा त्यो डिजॉल्व जाल्ल्यो आसा, प्लस कमिटीज ज्यो आसा त्यो डिजॉल्व जाल्ल्यो आसा. आनी आतां प्रश्न येतालो की लिगली सोदपाचे ते प्रयत्न करताले जे मेंबर्स आसा. अजय हांच्यांनी सांगलें की लिगल आमी गोश्ट सोदपाचे प्रयत्न करतले हातूर. पूण जे नॅशनल प्रेसिडेंट आसा तोय येस आसा, आमकां हेतूर दिश्टी पडटा, कॉन्स्टिट्युशन दिश्टी पडटा. हो जो मूव आसा आयचो तो असो ऑल ऑफ अ सडन आयला अशें दिसता काय येस हाजेर खूब दीस जालें काम चालू आशिल्लें अशें पळयता तूं?
सगळ्यांक खबर आसा की विरेश बोरकार खूब फावटी दिल्ली गेल्लो. हांगा बातमी येताली की विरेश बोरकार इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान वचून मेळून येतालो आनी चॅक करतालो. आतां तो एक्झॅक्टली कितें चॅक करतालो तें ताणें कोणाकूच सांगूं ना. आमी अनऑफिशियली ताका खूब फावटी विचारलें की नॅक्स्ट कितें रे, जाल्यार तो म्हणलो लागलो की ना ना पार्टी आपल्या बरोबरूच रावतली. सो पूण आमकां अशें दिशिल्लें बिकॉज एक इम्प्रेशन जाल्लें की जी कोर कमिटी आसा सीईसी आसा इट इज अ फायनल बॉडी आनी त्या सीईसीचेर मनोज परबाचे जे लॉयलिस्ट आसा ते थंय रूल करता आनी ताका लागून हो पक्ष विरेश बोरकाराक फाल्यां टिकेट सुद्दां दितलो काय ना असो एक प्रश्न आमी खूब फावटी उप्रासिल्लो. हें जें आज घडलें इट सिम्स टू बी अ सरप्रायज फॉर एवरी वन इन्क्लुडींग आय थिंक दोज पीपल हू आर विथ मनोज परब की नॅशनल प्रेजिडेंट म्हणून आसूं शकता आनी ताका इतले पावर्स आसा एज पर कॉन्स्टिट्युशन हो क्लेम जातलो हें सगळें इज अ सरप्रायज. नाव वन थींग वी हॅव टू अंडरस्टँड जशें तुवें सारकें एप्टली हेडींग दिल्लें आसा ह्या प्रोग्रामाक आर जी पी क्रायसीस ऑर सोल्युशन. आतां आर जी पीचें सोल्युशन येतलें हातून की विशय सोंपलो बाबा आर जी पी खंयच्यान तरी रिबिल्ड जातली जसो विरेश बोरकार म्हणटा, काय क्रायसीस वाडटले. म्हज्या हिशोबा प्रमाणे क्रायसीस वाडटले कारण एका वटेन विरेश बोरकार कितलोय म्हणून तर दुसऱ्या वटेन अजय खोलकार आनी जशे विश्वेश नायक आसा तेंचे ते आपले कितें नाल्यार कितें ब्रह्मास्त्रा भायर काडटलेच कारण तांकांय खबर आसतलें पळवाट कितें आसा लिगल वाट कितें आसा. तांचे कडेन लिगल वाट कांय ना जाल्यार सुद्दां आयडियली हो पक्ष ही गजाल आसता इट इज लेस ऑफ एन ऑर्गनायझेशन एंड मोर ऑफ अ फिलींग. म्हज्या हिशोबा प्रमाणे कोणी एक पक्ष घडोवन हाडटा तेन्ना ऑर्गनायझेशनच आसताच तागेलें इट इज देर लायक 40% बट 60% इज द फिलींग. आतां आर जी पी बद्दल जे फिलींग आसा ते धड मेंबराचे आसूं ते धड लिडराचे आसूं ते जर सिंपथायझरांचे आसूं वोटरांचे आसूं ते सेम उरतले काय ना. विरेशा कडेन एक चॅलेंज आसा तेणें विरेशान कितें केल्लें आसा सचिन की ताणें आतां रिसेट बटन मारला कंप्लीट हातून. रिसेट इन द सेन्स सगळें डिजॉल्व केल्लें आसा तो म्हणटा आपूण 45 दिसां भितर इलेक्शन घडोवन हाडटा. आतां 45 दिसां भितर इलेक्शन घडोवन हाडटा दीस डजंट मीन की जे आर जी पीचे इच अँड एवरी मेंबर आसा ते विरेशा बरोबर आसा. ही हॅज नॉट थ्रोन आउट मेंबर्स रिमेन. आतां मनोज परबाचें सिच्युएशन आमकां खबर ना आयडियली तो जर मेंबरशीप रिजायन करूं ना किंवा तेजें रेजिग्नेशन एक्सेप्ट करूं ना जाल्यार मनोज परब ऑल्सो रिमेन्स टू बी अ कंटेंडर ऑर अ मेंबर. सो विरेशाक जर अशें दिसता आसत की आपूण सगळें आपूण मोनोपोलायज करतलो जाल्यार इट इज गोइंग टू बी डिफिकल्ट सिच्युएशन फॉर हिम बिकॉज ताणें रिसेट बटन मारला. अशें करूं ना की बाबा त्या कमिटीचेर आपले मनीस घातले अशें करूं ना वीच इज फेर इनफ कारण खंयच्याय पक्षान ही डेमोक्रेसी आसचीच पडटा की बाबा आपलो प्रेजिडेंट कोण आसचो सीईसी कोण आसचो जनरल सेक्रेटरी कोण आसचो ट्रेजरर कोण आसचो ब्लॉक्स खंयचे आसचे स्टेट आनी डिस्ट्रिक्ट कमिटी खंयच्यो आसच्यो हे सगळे डिसिजन घेवपाचे. आतां ते रिसेट बटना उपरांत विरेश बोरकारान जो सद्या जो रिसेट बटन मारलो म्हणजे आमी कोणाचोय कसो पासवर्ड घेता आनी तेजो ईमेल हें करता आपल्या कडेन घेता पूण तेजे नंतर जेन्ना आमी ओपन अप करता की बाबा ईमेल सगळ्यांचोच म्हणून तेन्ना तो तुजे कडेन ईमेल उरता काय ना हो विशय आसा. सो सद्या पार्टी रिटेन करप हें मोठें चॅलेंज जातलें विरेशा मुखार. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार आय पर्सनली फील की बसायड एवरीथींग आर जी पी बद्दल जी फिलींग आशिल्ली जी मुद्द्याच्या लागून ही पार्टी जाल्ली ती पार्टी लोक परत कशे पळयतले हें आमकां पळोवपाचें आसा सचिन. सो परत एक फावट ही गोष्ट खरेंच तूं सांगलें ती फिलींग जेन्ना म्हणटा तेन्ना येस ऑफकोर्स फिलिंगाचेर पार्टी कशी चलयतलो ही दुसरी गजाल आसा बट पार्टी जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना सगळ्यांची गरज ही आसतात म्हणजे सगळ्यांक घेवनूच आतां तातूंत मनोज सुद्दां ह्या पार्टी बिल्ड करपाक तितलीच साथ आशिल्ली तशेंच विश्वेश तशेंच बाकीचे तांचे मेंबर्स आसा ऑफकोर्स सद्या खातीर लिडर म्हणून आमी विरेशाक सगळे पळयतात बट आतां ही फायट जी आसा ती म्हाका दिसता एका लेवलाचेर पावल्ली आसा. सो पार्टे भितर 50-50 हांव म्हणिना की अशें 70-30 बीन अश्यो गोश्टी ना बट 50-50 आमकां खंय ना खंय तरी पळोवपाक मेळटा. अशा वेळार विरेशाक खूब डिफिकल्ट जातले ही पार्टी फुडें सारकी बिल्ड करपाक ऑर कशें आसतलें कशें पळयता तुमी. ह्यो सगळ्यो गजाली जर 2 वर्सां पयलीं जाल्ल्यो जाल्यार हांव अंडरस्टँड करतालो. आतां सद्या स्थिती कितें आसा की सद्या स्थिती आमी इलेक्शना वटेन वता. आतां पार्टी बिल्ड अप करप किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गजाली करप हो विशय सद्या करप व्हेरी डिफिकल्ट कारण आमचें इलेक्शन लागीं पाविल्लें आसा. सो अशा परिस्थितीन आमी जेन्ना अशी एक पार्टी
जी ऑलरेडी घडलेली जेका 10% वोट शेअर आसा ती पार्टी खंय तरी वचून तांणी आपल्याच इगोक लागून मतभेदाक लागून म्हणजे लोकांनी काबार करूं ना ही पार्टी, लिडरांनी पार्टी काबार केली आणि आता परत ती टेक ओव्हर केल्ली आसा. फेर इनफ, टेक ओव्हर कोणी करू, मनोज करू, विरेश करू, पूण त्या पार्टीन जो मेरेन आय पर्सनली हॅव अ फिलींग एंड एज अ जर्नलिस्ट एंड पॉलिटिकल एनालिस्ट आय पर्सनली फील की आरजीपीन जो मेरेन मनोज आणि विरेश आसना तो मेरेन ती ओरिजिनल आरजीपी भशेन जावची ना. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. मनोज ऑल्सो कॅनॉट रन द पार्टी विदाउट विरेश अँड विरेश ऑल्सो कॅनॉट रन द पार्टी विदाउट मनोज. आणि त्या पार्टीन हे सगळे मनीस जायच पडटा. लुसियोय जाय तांकां विश्वेशूय जाय पडटलो, तातूंत आदित्यूय जाय पडटलो, तातूंत आमचो हो अजय कोलकारूय जाय पडटलो. हे सगळे जेन्ना एकठांय येतात तेन्नाच इट मेक्स आरजीपी. अदरवायज इट इज जस्ट अ नेम सेक आरजीपी इफ यू वॉन्ट टू push it. Maybe they want to keep the party floating afloat is because Viresh should get a ticket and then he will contest on RGP football symbol from Santander. Because एक लार्ज स्केल प्लॅन काय म्हाका दिसती पडना हातून की बाबा आपूण एक 20 जाग्याचेर 21 जाग्याचेर कॉन्टेस्ट करतलो आनी आरजीपीचो सरकार करतलो हेंय दिसती पडना. Maybe because he wants a party so that he can have a proper bargaining power with Congress if they want to be an alliance. काँग्रेस आसूं, गोवा फॉरवर्ड आसूं किंवा कोणूय बरोबर ते वता चड तांचे बरोबर बार्गेनींग पावर आपल्या कडेन आसली जाल्यार पार्टी आसपा कडेन पडटा. हो एक विशय आसूं शकता. पूण विरेश जे तरेन म्हणटा की 45 days इलेक्शन्स जातले, सो नाव वी विल हॅव टू सी की 45 डेजांनी कितले मेंबर विरेशा बरोबर रावता, कितले दुसरो अल्टरनेट लिडरशीप तयार जाता, हे सगळें कळटलें. बट देर हॅज टू बी अ प्रॉपर डेमोक्रेसी अँड प्रॉपर इलेक्शन्स. पूण एक मात्र नक्की आसा, तुवें जेन्ना म्हटलें की 45 days उपरांत जेन्ना हे इलेक्शन जातले इतले दीस हे कन्फ्युजन आसले की बाबा कोण लिडर, हे आसतले काय ना, हो आसतलो काय ना, बट ह्या फावटी 45 days जाता म्हणसर कॉन्क्रीट डिसिजन मेळटलें की हा पार्टी कशी आसा आनी कितें जातलें पार्टीचें तें हे नक्की आसा. हे सारकें शुअर की आरजीपी म्हणून जातलें सारकें. अशें चलतालें की बाबा हेवटेन तेवटेन ते म्हणजे आड्याचेर बसलेले भशेन आशिल्ले ते उरपाना, आरजीपी जातली. पूण स्टील आय फील अँड आय पर्सनली फील दीस एज अ म्हणजे इतले वर्सां हांवें राजकारण कवर केलां म्हणून मनोज आनी विरेश जो मेरेन आरजीपी ना तो मेरेन आरजीपी अर्दीच उरतली. दुसरी गजाल विरेशाक त्याय लोकांची मनां जिखची पडटली जे मनोजाचे लॉयलिस्ट आसा. आनी ताका विरेशाक म्हणजे हें करपा खातीर विरेशाक वेळ केन्ना मेळटलो, इलेक्शन आपले केन्ना कॉन्स्टिट्युएन्सीन लडयतलो, नवे लिडर्स तयार केन्ना करतलो, मुद्दे केन्ना काडटलो, आनी पळयत जाल्यार म्हणजे इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. कारण विरेशाकूय म्हणून टायम इतलोच आसा, आमच्या लायफान आसा तितलोच 24 वरां आसा, भितर अमकी वरां निश्चीत पडटली ताका, अमकी वरां ट्रॅव्हलिंगाक वता. सो विरेश कितें सुपर ह्युमन काय जावन हें शकना. ऑल दीस पार्टी हॅपन इन अ सुपर ह्युमन वे बिकॉज देर वर अदर लिडर्स ऑल्सो. एकटो एक पळयतालो जबाबदारी जाल्यार दुसरो दुसरी पळयतालो जबाबदारी. सो आरजीपीचे क्रायसीस ऑर सोल्युशन हो जो विशय आसा, I personally find ki right now there will be crisis, but end of everything there will be a solution. But it wouldn't be the original OG सारकें. RG असा ती जावची ना. सारकें. आणि एक गोष्ट खूब म्हत्वाची आसा हातूर, कारण आरजीपीचे आतां एक 5 म्हयने सुमार अशें उरला अशें म्हणया आमी इलेक्शनाक, जाल्यार ह्या लिडर्सांची गरज नक्की पडटली. जेन्ना आमी म्हणटा की मनोज परब आसतलो, विश्वेश आसतलो, किंवा बाकीचे तांचे जे अजय बाब सारकेले, विरेशा बरोबर आदित्य म्हणा किंवा लुसियो म्हणा, हे लिडर्सांची गरज नक्की आसतली. तेन्नाच ती ओरिजिनल आरजी जावपाक पावतली. इगो म्हण किंवा बाकीच्यो गोश्टी म्हण, गोंयकारांक किंवा आरजीपी जे सपोर्टर्स मेंबर्स आसा तांकां खंय ना खंय तरी हो इश्यू एकदांचो सॉल्व जाल्लो जाय, आनी खंय ना खंय तरी सगळे एका प्लॅटफॉर्मार येवन परत एकदां गोंया खातीर, कारण अल्टिमेटली जेन्ना पार्टी सुरू जाल्ली तेन्ना गोंय आनी जे गोंया खातीर जो विशय आशिल्ले सगळे ते महत्वाचे आशिल्ले, आनी थंयसरल्यान सगळे जाण इमोशनली जॉयन जाल्ले. हांव म्हणिना की एज अ पार्टी म्हणून जॉयन जाल्ले. लोक सगळे जे भुरगे आशिल्ले आमी पळयताले सगळे जाण जशे ग्रूप करून प्रचार करताले, गांवांनी भोंवताले, तांकां कोणीनूच केन्नाच खंयसर पयशे दिवन हाडलेलेशे आमी पळोवंक नाशिल्ले. आपूण जावन स्वता येताले आनी प्रमोशन करताले किंवा प्रचार करताले, ह्यो सगळ्यो गोश्टी करताले. सो ती गोश्ट आयज जेन्ना गांवांतले तांचे जे कार्यकर्ते आसा आरजीपीचे, ते कितें फील करता आसतले, कशें पळयता तुमी? सध्या आमी पळयलें की हांव एक शिरोड्या विशीं एक लिडरा कडेन आज उलयतालो. तो शिरोड्या मनिला शिरोडकरूय आसा, थंयचो शैलेश आसा,
जे फाटल्या फावटी आमी जेन्ना इलेक्शन कवर करपाक शिरोड्या भोंवताले तेन्ना सगळे एकठांय येताले आनी एकठांय येवन ते RGP बद्दल उलयताले, RGPचे बायट्स दिताले. तुमी आमच्या युट्यूबार गेले जाल्यार चॅक करा शिरोड्या बद्दल आमी जे ऑन ग्रावंड रिपोर्ट्स केले ते. आतां थंय ते 2 जाल्ल्या भशेन दिश्टी पडटा. RGPचो प्रत्येक मतदारसंघान 2-2 मनीस जाल्या. हांवें आयकलां त्या प्रमाण एक मनोज लॉयलिस्ट जातलो, एक विरेश लॉयलिस्ट जातलो. बट कार्यकर्त्याचे मदीं सद्या अशें जालां की कितें चल्लां रे म्हणून अशें खुबशे जाण आतां अशें दिसता हें चल्लां कितें. फायनली इमॅजीन कर अ सिच्युएशन वेर इन ब्रेन ऑफ आदित्य ओके देसाय जो आमचे कडेन आत्तां उलयलो आनी ब्रेन ऑफ लुसियो कमिंग टुगेदर वूड हॅव बीन द बेस्ट कॉम्बिनेशन. skills of Ajay Kolkar coming together with skills of other persons from this thing. A firebrand leader like Manila Shirodkar in Shiroda जाणे इतले ग्रामसभा गाजयल्यो जेन्ना शिरोडेचे फाटल्या फावटी हांव उलयता आसतना मनिला शिरोडकरान सांगिल्लें शिरोड्या आमी कशेंच भायल्या लोकांक येवपाक दिवचे ना म्हणून. खंय घर्र जालें की सगळे जाण थंय धांवताले हाडोवपा खातीर आनी हें करपा खातीर तशें तांणी हाडून हें दवरलेलें. So finally, this is not working good. Everyone will feel I am very sympathizers towards RGP. I am sympathizers towards RGP. पुणून कित्याक आय एम sympathizers towards nature and environment of Goa. तें सांगता तुमकां एक व्हडलें कांय ना. पुणून आतां प्रत्येक मतदारसंघान 2-2 तरेचें हें जालें जेका लागून इव्हेंच्युअली हे पार्टी खातीर बरें ना. फाल्यां रिसेट करून तूं पार्टी क्रिएट केली बी म्हणून the biggest challenge before Viresh is not to revamp or revive the party. The biggest challenge before Viresh is to revive those feelings for RGP right now. रायट. म्हाका दिसता एक खूब महत्वाची गोष्ट आसा. बिगस्ट चॅलेंज इज टू रिवायव दी फिलींग जे गोंयकारां मदीं जे RG सपोर्टर्सां मदीं एक फिलींग आशिल्ली की गोंया खातीर करता. कारण प्रत्येक ग्रामपंचायतींनी जेन्ना तांचे मिटिंग्स जाता कितें जाता तेन्ना उलोवपा खातीर RGPनूच शिकयल्लें आसा ग्रामसभा जेन्ना जाता तेन्ना. आनी परत एक फावट हांव सांगपाक सोदतां फुडें वयच्या पयलीं की हो जो प्रश्न आसा की नॅशनल जे प्रेजिडेंट आसा ते एक्ट करपाक शकता काय आनी तांचे कडेन कितें पावर्स आसा काय. येस, तांचे कॉन्स्टिट्युशनान ही पावर दिल्ली आसा. ती आतां कशी इंटरप्रेट करतले ही आतां फुडले पळोवपाची गोश्ट आसा. सो रुपेश बाब, हे जे आतां गोश्ट उलयतात जे अजय बाब सुद्दां उलयता की नॅशनल प्रेजिडेंटा कडेन आमकां आतां पळोवचें पडटलें, लिगल बाजू पळोवची पडटली. सो डू यू थिंक हाजो कितें हेल्प जातलो फुडें? See, तांचे कॉन्स्टिट्युशन क्लियरली सेज दॅट देर इज समथिंग कॉल्ड नॅशनल प्रेसिडेंट. आतां नॅशनल प्रेसिडेंट इन असोसिएशन विथ नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह कमिटी हॅज टू टेक द डिसिजन. आतां ते नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह कमिटीन कोण आसा हें म्हाका तरी अजून क्लॅरिटी ना. आय थिंक इफ यू हॅव अ क्लॅरिटी प्लीज टेल अस बिकॉज म्हाजेर ताचो अभ्यास ना. कोण आसा तेजेर सगळें अवलंबून. एक्झॅक्टली. आमी तो विचारपाचो प्रयत्न केलो पूण ताजेर अजून पर्यंत सारकी क्लॅरिटी मेळोंक ना. पूण हांव परत एकदां वाचून दाखोवपाक सोदतां तांचो जो 5.2 जो पॉयंट आसा भितरलो प्रेजिडेंटा खातीर पावर्स ऑफ दी ऑफिस बेरर. तातूंत ते क्लियर म्हणटा की द नॅशनल प्रेजिडेंट वील हॅव द पावर टू टेक एनी एक्शन इन रिगार्ड्स टू द डिसिप्लिनरी मॅटर आफ्टर टेकन अप्रुवल ऑफ द नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह कमिटी. मागीर फुडें एक आसा की द प्रेजिडेंट वील हॅव द पावर टू सस्पेंड द मेंबर्स ऑफ द ऑफिस बेरर्स ऑफ द पार्टी अँड सच मॅटर्स वील बी सेंड टू द डिसिप्लिनरी कमिटी फॉर ट्रायल. ही गोष्ट तांच्यांनी फुडें नमूद केल्ली आसा. सो तांच्या जे कॉन्स्टिट्युशन आसा तातूंत ही बरयल्लेलें आसा. तर येस, डेफिनेटली एक्झिक्युटिव्ह कमिटी. बट जेन्ना आमी उलोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना एक गोश्ट कळ्ळी की जे फावंडर मेंबर्स आसा तांच्यांनी लेटर बरयलें नॅशनल प्रेजिडेंटाक की पार्टी भितर खुबश्यो गडबड चल्लेली आसा. जे स्टेट तांची जी बॉडी आसा तांच्यांनी खुबश्यो गोश्टी म्हणजे विनाकारण कोणाचेरूय एक्शन घेवप, कितेंय चलोवप, अशा तरेच्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा. फायनान्शियल गोश्टी केल्ल्यो आसा. जेन्ना ह्यो सगळ्यो एक पॉयंट आवट केल्या उपरांत नॅशनल प्रेजिडेंटान हे एक्शन घेतला. ही इन्फॉर्मेशन आमकां सद्याक मेळटा. पूण नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह कमिटीक मेळ्ळो काय ना तें पळोवचें पडटलें. एक्झॅक्टली. जर 5 म्हणसर विरेश घरा भायर आशिल्लो जाल्यार खंय मिटींग जाली हाजेरूय क्लॅरिटी दिवची पडटली. फाल्यां नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह कमिटीन कोण आसा अशें आसूं शकना की मनोज परब नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह कमिटीन ना म्हणून. जर तो इतलो पावरफूल आशिल्लो जाल्यार नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह कमिटीन मनोज परबूय आसतलो की मनोज परबाचे लोकूय आसतले. मनोज परबान जेन्ना रिजायन केलें तातूंत नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह कमिटींतल्यान ताणें रिजायन केल्ल्याचें म्हणूय ना ताणें. फायनली नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह कमिटीन कोण आसतले हें सोदचें पडटलें. बिकॉज दीस ऑल्सो इज अ चॅलेंजेबल थिंग. फाल्यां इट मायट बी फूल प्रूफ फॉर नॅशनल प्रेजिडेंट टू टेक इन अकाउंट
नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह कमिटी एंड टेक द डिसिजन. बट ही मिटींग खंय जाली, मिटींगचे मिनिट्स कितें जाले, कारण कितें जालें, हे ऑल्सो दीस हॅज टू बी ब्रॉट आउट. विरेश कॅनॉट सीट विथ मिनिट्स ऑफ द मिटींग अँड जस्ट अनाउन्स ऑल दीस थिंग्स. Because everyone is part of this RGP. If you go to see, members have to know. They have something called general body, जी मेळूच ना. बरें जनरल बॉडीक CEC केअर काडनाशिल्ले आनी आतां जर नॅशनल एक्झिक्युटिव्ह कमिटी केअर काडना जाल्यार जनरल बॉडी करप कित्याक तर त्यो लोकांनी मेंबर जावप कित्याक तर ते. स्टेट एक्झिक्युटिव्ह कमिटीज तुम्ही डायरेक्ट डिझॉल्व करून उडयल्यो, डिस्ट्रिक्ट कमिटीज डायरेक्ट डिझॉल्व करून उडयल्यो, ब्लॉक कमिटीज डायरेक्ट डिझॉल्व करून उडयल्यो. अरे, इज दिस अ डेमोक्रेसी? यू कॅनॉट डू लाईक दिस. इफ यू वॉन्ट टू टेक अ कंट्रोल ऑफ द पार्टी, इफ देर इज अ म्हणजे यू कॅनॉट, म्हणजे एक म्हणणें आसा की उंदीर घरान आसा म्हणून घराक जर उजो घातलो तुवें आनी तेतून मागीर उंदीर मेलो, अरे तुजो उंदीर पयलीं धर मरे ट्रॅप घालून. थंय धरीत ना उंदीर, घराक मारलो उजो सद्या. आतां पळोवया, घरांत आतां परत बांदचें पडटलें घर, आनी भितर आशिल्ले बरे लोक ते घरान रावतले काय घर सोडून वतले हें पळोवचें पडटलें. बरोबर. म्हाका दिसता खूब महत्वाची घडामोडी आसा. कितें जातलें हें आमकां टायमूच सांगतलो, कारण 45 डेजा भितर हे इलेक्शन जावपाक जाय अशें म्हणटात. आनी येस, डेफिनेटली 45 डेज उपरांत आमकां कॉन्क्रीट RGPचे फ्युचर आनी RGP कितें आसा हें आमकां कळपाक लागतलें. थँक्यू रुपेश बाब, तुमी आमचे कडेन उलयले म्हणून. म्हाका दिसता खूब महत्वाची ही घडामोडी आसा, ताचेर आमचें लक्ष जरूर आसतलें. आनी आयज सकाळीं जेन्ना आमी मनोज परब हांकां सुद्दां कॉल करपाचो प्रयत्न केलो, आमकां लायनीर मेळोंक ना. बट आमी विरेश बोरकर हांचे कडल्यान जी एक बायट आमकां मेळ्ळ्या ती आमी प्ले करपाक सोदता आनी मागीर फुडें वळुया. विरेश बोरकर हांच्यांनी कितें सांगलें तें आदी आयकुया. विरेश, आज सकाळ फुडें आमी मेसेज पयले की तुमी विश्वेश आनी अजय खोलकर हांकां सस्पेंड केल्ले एज अ नॅशनल प्रेजिडेंट. पण नॅशनल प्रेजिडेंट केन्नाच्यान जालो बीन तेजेर सांग. तुम्ही पळयलां आसतलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जेन्ना स्टॅब्लीश केलो तेन्ना रेजिस्ट्रेशना टायमार नॅशनल प्रेजिडेंट एज पर कॉन्स्टिट्युशन जे म्हाका पावर्स आसले ते आयज यूज केल्या. आनी जो तरेन खुबसो म्हाका थ्रू द फावंडर मेंबर्स, खुबशे फावंडर मेंबर्सांनी म्हाका पत्र बरयल्लें की जे इश्यूज जे चल्लेले आसा आनी ऑन द पब्लीक प्लॅटफॉर्म जे खूब तरेतले प्रश्न जावं जो तरेन आवाज जातालो, उलोवप जातालें आनी तितून पार्टीक खूब डॅमेज जाताले. ताका लागून जे फावंडर मेंबरांनी म्हाका लेटर बरयल्लें एज पर दॅट आमी हें काम आमी जे सस्पेन्शन आसा तें दोगांक काडलेलें आसा आनी तांकां डिसिप्लिनरी कमिटीन हें बसयल्लो आसा. तशेंच सगल्यो ज्यो स्टेट लेवल कमिटीज ज्यो आसा त्यो डिजॉल्व केल्ल्यो आसा सद्याक तरी. आनी फ्रेश इलेक्शन विथीन 45 डेज आमी मागलेलें आसा. आनी जे एक्सपेल्ड जे मेंबर्स असले 10 एक्सपेल्ड तांकां टर्मिनेट म्हणून असो हे केल्लो. आनी एज पर जो पार्टी कॉन्स्टिट्युशन ते करपाक शकना, सो तांकांय परत घेवन तांकां सस्पेन्शनाचेर दवरिल्ले आसा. सो हो आयचो सद्याकचो आमी हो स्टेप रिवायव करपाक आनी पार्टी फुडें व्हरपाक आनी बरे तरेन जी रिबिल्डींग करून सारकें व्हरपाक लागून हो स्टेप घेतलो आसा. हेजे पयलीं जे सस्पेन्शन जाले तेंचेय सस्पेन्शन रिवोक करपाचे प्लॅन्स आसा? ना, सद्याक तरी जे म्हाका फावंडर मेंबरांनी बरयल्ले त्या तरेन आमी हो स्टेप घेतलेलो आसा. कित्याक फावंडर मेंबरांनी म्हाका थोडे पॉयंट रेज केल्ले आनी ते एज पर दॅट हे स्टेप म्हाका घेवचे पडले. हेजे पयलीं जे आतां जे 10 सस्पेंड जाले तेंचे सस्पेन्शन रिवोक केल्या. हेजे पयलींय थोडे सस्पेन्शन जाल्ल्यो. ना, तशें अजून कांय फावंडर मेंबर्सांनी तशें रेज करूंक ना. पण ह्या 10 टर्मिनेशन कोणाचेर काडलेले आनी विथआउट डेमोक्रेटीक हे पार्टी कॉन्स्टिट्युशन सारकें फॉलो करिनासतना हे काडलेले. सो तेजेर हो प्रश्न काडलेलो आनी ताका लागून म्हाका हें पत्र बरयलें. तेजे नंतरूच ते एक्शन घेवचें पडलें. अजयाक आनी विश्वेशाक लेटर बी दिल्या तेंची? आमी ऑलरेडी तांकां मेल केल्ली आसा. विश्वेशाक कित्याक तो जनरल सेक्रेटरी पोस्ट हे करतालो आनी अजय खोलकर ट्रेजरर पोस्ट करतालो. सो ऑलरेडी तांकां मेल आवट केल्ली आसा आनी आमच्या ऑफिशियल फेसबूक पेजीचेरूय आवट केल्ली आसा. सो केन्ना मेरेन हें सगळें जातलें म्हणटा? कित्याक म्हणजे तुमी स्टेट डिस्ट्रिक्ट सगळे तुमी ना, विथीन 45 डेज आमी हें घेतलेलो आसा की विथीन 45 डेज सगळे जे इलेक्शन जावचे आनी जो इलेक्शन करून बाकीच्यो एक्झिक्युटीव कमिटी ज्यो आसा त्यो
परत रिबिल्ड करपाचें आनी परत आमकां कामाक लागपाक जाय, कित्याक इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा. इलेक्शन लागीं पावला त्या हितून आमची पार्टीचें फूल फ्लॅज काम सारकें जावपाक जाय आनी आमकां फुडें इलेक्शनाक वचपाक जाय. कितले कॉन्स्टिट्युएन्सी RGP लढतले? पळय तें आजून कांय ठरवूंक ना, कित्याक आमकां पयलू म्हटल्यार आमच्यो सगल्यो कमिटीज ज्यो आसा ते रिकन्स्टिट्यूट करून फुडें वचपाक जाय आनी तेजे नंतर आमी सारकें कितें आसता तें डिसिजन घेतले आनी तुमकांय कळयतले. हे आशिल्ले विरेश बोरकार हांच्यांनी आपली प्रतिक्रिया सगळ्यात पयली आयच्या ह्या घडणुकेचेर दिल्ली आसा. आमच्या बरोबर हनुमान बाब आसा, जे रिपोर्टर आमचे बरोबर वदळच्यान ह्या स्टोरीचेर वदळच्यान लक्ष दवरताले. हनुमान म्हाका दिसता तूं पार्टीच्या कांय मेंबर्सां कडेन बीन उलयला आसतलो. सद्या ह्या मुवाचेर पार्टीचे मेंबर्स किंवा पार्टीतले लोक कशे पळयता? लास्ट तुजो रिमार्क आनी आमी फुडें वळुया. कितें हे जे मॅसेज घाल्या ते मिडनायट मॅसेज घाला आनी सकाळ फुडें आमकां सगळ्यांक कळ्ळ्या. सो खुबशे पार्टी लोकां कडेन मॅसेज पावूंकूच ना आनी विश्वेश आनी अजयाक ईमेल धाडिल्ले आसा, तेजी रिप्लाय पासून तांकां दिवंक ना. सो अजयाक आमचो रिपोर्टर मेळ्ळा, हांवेंनी कॉन्टॅक्ट करपाक पयलो. सो तेणी म्हटलें की लिगल कित्याक मॅटर पळोवन मागीर सांगता. आनी थोडे जे विरेशा सायडीक आसा तेंच्यांनी म्हटलें की आतां सद्याक तरी सगळें डिजॉल्व जाला, आमी कांय उलयना, फुडें कितें जाता तेजे उपरांत आमी उलयतले. कित्याक म्हणजे सगळे जे बूथ लेवल, स्टेट लेवल ते सगळे CEC सगळे आतां करपाक जाय. आतां इलेक्शन जावन आय डोंट हे सोंपी गजाल न्ही. आतां हे केन्ना करतले आनी कोणाक करतलो तेंच्या मदीं हे आसपाक जाय. आतां अजय आनी हे विश्वे आतां एक्सपेल केल्या, पण तेंच्या सोबत जे लिडर्स आशिल्ले म्हणजे जे मेंबर्स आशिल्ले ते अजून RGचे मेंबर्स आहा. ते विरेशा बरोबर अग्री जातले काय ना आनी हे 45 days भर तर खंयचे बूथ लेवल करतलो, खंयचे CEC कमीट करतलो, खरेंच एक कठीण आसतली परिस्थिती ताका विरेशाक. म्हणजे त्या खातीर खुबशे RG मेंबर सुद्दां अजून आमचे कडेन उलोवंक पावना, कित्याक म्हणजे ते स्वता नकळो, कित्याक म्हणजे मिडनायट हे डिसिजन जाल्या म्हणून. बरोबर. देव बरें करूं हनुमान बाब, तुमचो प्रतिक्रिया दिले म्हणून. हांव वळटा, आमचे दुसरे रिपोर्टर आमचे बरोबर आसा प्रणय बाब. प्रणय, तुजे कडेन काय भुरगे किंवा जे पार्टीचे जे इंटरनल जे मेंबर्स आसा ते उलयले आसले, सो तांची प्रतिक्रिया कितें आशिल्ली, कितें पळयलें तुवें? ना, हांवें सुद्दां सकाळच्यान विश्वेशाक कॉल करपाक खूब ट्राय केली. विश्वेशाक कॉल केली, जावं मागीर बाकीचे जे लिडर्स आहा तांकां कॉल केली. मात तांकां एक धक्को बसला की तांकां डायरेक्टली अशी एक नोटीस दिवन डायरेक्टली तांकां सस्पेंड केला. ताका लागून ते उलोवपाक सोदना, जावं ते फोन आमचे रिसीव करपाक सोदना. एक मात जेन्ना आमच्यांनी अजयाक गजाल विचारली की अशें तुमच्या वांगडा विरेश आहा तो पयलींच्यान पार्टी टेक ओवर करपाची हे चालू आसले. इवन तेणी मडगांवां मिटींग सुद्दां घेतली. सो अजयान आमकां इतलेंच सांगलें की विरेश आपणाची जी कॉन्फरन्सी आहा ती यूज करून पार्टी तेणी लास्ट आहा ती टेक ओवर केलीच म्हणून. इवन जे सोशल मिडिया अकाउंट्स आहा, RGची जी ऑफिशियल पेज आहा युट्यूब जावं फेसबुकार, ती सुद्दां तेणी टेक ओवर केल्या. मागीर जे अजय आहा तेंच्यांनी पुलीस स्टेशनार वचून तेंची कंप्लेन सायबर सेलान कंप्लेन केल्या. सो तांकां एक सुद्दां एक धक्को बसला की अशें तेंच्या वांगडा घडलां म्हणून. इवन अजयान आमकां सांगलें की पार्टी तेणी टेक ओवर केल्या, मात जे पार्टीचे अजून डॉक्युमेंट्स आहा ते सुद्दां RGचे जे मेन ऑफिस आहा पाट्यार थंय तेंचे आसा. मिनिट्स ऑफ द मिटींग जावं CECची जी मिटींग करताले तेजे मिनिट्स ऑफ द मिटींग सुद्दां ते तेंचे बुक्स आहा ते अजून थंयच आसा म्हणून अशें तरी आमकां अजयान सांगलां. सो हे जे पार्टीचे जे मेंबर्स आशिल्ले, जे खंयचे ऑफिस बेररान आशिल्ले, तांकां आतां ऑफिस यूज करपाक गावता काय ऑफिसान वचपाकूय थांबयल्लें आसा, कितें आसा? ना, अजून तांकां ऑफिशियल अजून तांकां काय येवंक ना म्हटलां तेणी. कित्याक ऑफिशियल समज तांकां येवपाक जाय जाल्यार ऑब्वियसली एक लेटर नाल्यार एक कितें तरी तांकां दिवचें पडटलें. कित्याक आयज सुद्दां हांव सकाळीं अजयची जेन्ना बायट घेवपाक ऑफिसान गेल्लो तेन्ना तेणी म्हटलं आपूण बाबा ऑफिसानूच बसला. इवन तो बॅकग्रावंड आमी बायटार दाखोवंक सोदता जाल्यार बॅकग्रावंड तेंचो RGPचोच बॅकग्रावंड आहा. सो अजून तरी सध्या तांकां ऑफिशियल अजून कांय देवंक ना. जो पर्यंत तांकां ऑफिशियल येना तो पर्यंत ते कांयच करूंक शकना. देव बरें करूं प्रणय बाब, ही अपडेट तुमी घेवन आयिल्ल्या खातीर. हांव फुडें वयता आसतना सगळ्यान लास्टाक जे अजय खोलकर आसा तांच्यांनी रिएक्शन दिलें ह्या गोश्टी उपरांत, ते आमी मातशें प्ले करुया आनी फुडें वळुया. सकाळची एक अशी न्यूज येयली की विरेश बोरकर नॅशनल प्रेसिडंट त्यांनी तुमकां डायरेक्ट पार्टींतल्यान सस्पेंड केले, तुका आनी अशें विश्वेशाक. आनी जी पयली तुमच्यांनी पार्टींतल्यान 10 मेंबरांक काडलेले तेणी तांकां परते रिवोक केले. सो हेजेर तुमचो फर्स्ट रिएक्शन कितें? ना, हांव तरी सकाळच्यान बिजी आहा. हियरिंग्स म्हाजे कंटिन्युअस आयज ST कमिशनर आसा, सो ताका लागून हांवें अजून कांय डिटेल्स पळोवंक ना. तशें अशें कळटा मिडिया रिपोर्ट्स आनी तुमच्या मार्फतूय कळटा की तेणी कितें तरी एक नोट आउट केला म्हणून की आपूण नॅशनल प्रेसिडेंट्सांनी सस्पेंड करता म्हणून. मात तेजेर जर तो नॅशनल प्रेसिडेंट जर आसा जाल्यार आमी तेजेर आतां लिगल ओपिनियन घेतले.
की नॅशनल प्रेजिडेंट आसा काय ना ते कितें जितलें आमकां खबर आसा तशें कॉन्सेप्ट आमच्या पार्टीन सध्या तरी ना. तो म्हणटा आनी तेणी जर सायन मारून दिला आनी लेटर हेडीचेर जर कितें केला जाल्यार आमी ते लिगल ओपिनियन तेचेर एडवायस घेतले आनी फुडली कारवाय तुमकां सांगतले. तुम्ही कोर्टान बीन अप्रोच करतले? ना तेच्या पयलीं आमी हें करतले कित्याक सांग तेंच्यांनी आमकां ऑलरेडी एक लिगल नोटीस धाडलेली आहा जे कोण टर्मिनेट केल्ले पळय तेंकां तेंच्यांनी लिगल नोटीस धाडलेली आहा तेजेर आमी रिप्लाय केला. मागीर तेंच्यांनी कंप्लेंट केल्ली पुलीस स्टेशनार तेजेर आमकां अजून काय येवंक ना. मार तेणी तेंचे एडवोकेटांनी आमकां मेल केली परत रिमांयडर तेजे आमी सगळे कम्प्लाय केल्ले आहा. सो आतां तो तेंकां परत घेता कितें म्हणटा सो खंयच्या आदाराचेर घेता कसो तेका रायट आसा कॉन्स्टिट्यूशन मेळटा काय ना ते आमी लिगल ओपिनियन आमी एक्सप्लोर करतले आनी बेगीच्या बेगीन हे क्लॅरिफाय करतले की सध्या तरी हांव तुमकां दिसता हांव तो तेजे हितून ते सस्पेंड म्हणून सध्या तुमकां दिसता हांव पार्टीच्या ऑफिसानूच आहा आनी सगळे पार्टीचे डॉक्युमेंट्स बीन हे सगळे ऑफिसानूच आसा. सो तशें आमकां तरी काय इंटिमेशन येवंक ना. ते म्हाका दिसता तेणी मिडिया मार्फत धाडला दिसतात कशें धाडला तें म्हाकाय खबर ना. मात सध्या तरी आमकां ऑफिशियली तशें कांय येवंक ना. हेजे बाबतीन मिटिंगूय जावंक ना. मात एकदां तो म्हणटा जर आपूण प्रेजिडेंट आहा नॅशनल प्रेजिडेंट जाल्यार तो म्हण 4.5 वर्सांनी तो म्हणटा तेका जाग येयला जाल्यार आमी तेका लिगल ओपिनियन एक्सप्लोर करतले. ओके, इवन ज्यो तुमच्यो कमिटीज आहा CEC जावं डिस्ट्रिक्ट कमिटी आहा ती तुम्ही डिझॉल्व केल्या आणि 45 डेजांनी तेणी म्हटलं की आपण हेजे इलेक्शन आहा ते परते कंडक्ट करतलो म्हणून. ते सध्या तरी ते म्हाका दिसता एक ते न्यूजूच व्हायरल जाता. ऑफिशियली आमचे कडेन ऑफिसान तरी काय रजिस्टर ऑफिस पार्टीचे येता ऑफिसान तरी काय येवंक ना आनी म्हाकाय तरी अजून काय कॉरस्पॉन्डन्स येवंक ना. सो ते खंयच्या आदाराचेर हे सगळे करता ते म्हणटा जाल्यार आमी जर कितें तशें जर आसा इलेक्शन कमिशना कडेन तर आमी आमचे लिगल एडवायझर आहा तेजे कडेन कन्सल्ट करून हे सगळे फुडें व्हरतले. कित्याक पयलींच आतां अशें बेश्टेच स्टेटमेंट दिवंक शकना कित्याक हे तेणी अचानकशें सकाळी न्यूज येयला आनी आमी ते रामायण एप्लाय अजून करूंक ना. मात लिगल ओपिनियन घेवन तुमकां सांगतले. ओके, ते फाटल्या दिसांनी असोच न्यूज चालू आसलो की विरेश बोरकर पार्टी आहा ती टेक ओव्हर करूंक सोदता. सो हेज्या बद्दल तुमी मनोजा कडेन बीन कितें उलयतले? फुडें स्टेप तुमचो कितें आसतलो? फर्दर स्टेप कितें आसतलो? ना मनोजन जी पार्टी टेक ओव्हर करता आमी वारंवार सांगलेले आहा की हेज्या खातीर हेच सगळे करपाक तेणी वेरियस स्टेप्स घेतलेले. पयलीं तेणी मडगांव मिटींग घेतली तेच्या पयलीं इंटरनल मिटींग्स आसले. मागीर तेणी आमचे जे डिजिटल एसेट्स आहा ईमेल जावं ना जाल्यार अकाउंट जावन ते हॅक करून हे घेतले. मागीर तेंचे मेंबर्स आहा तेंच्यांनी हांगा येवन प्रोटेस्ट केले ऑफिसान येवन विरेशान प्रोटेस्ट केले लेटर दिले प्रोटेस्ट आनी मागीर आनी आतां तो म्हणटा की आपूण नॅशनल प्रेजिडेंट म्हणून. सो हे सगळं जे आमी सांगलें की कॉन्स्पिरसी चलता पार्टी टेक ओव्हर करपाची तेजो हो एक भाग आसा आनी ते आतां प्रूव जाल्लें आसा. मात तेगेर कशें कितें तोडगो काडपाक जाय आमी ते लिगल ओपिनियन घेतलो. कित्याक तेणी आतां तो म्हणटा आपूण नॅशनल प्रेजिडेंट म्हणून कितले वर्सां तेणी ते आमकां सांगूंक नासले. लिगल ओपिनियनूच घेवन हे जर खरें आहा रॉंग आहा कितें आहा तें आमी मागीर सांगतले. कित्याक आजून तरी पार्टी कडेन काय ऑफिशियली डॉक्युमेंट्स हांगा येवंक ना की पार्टीचे सगळे डॉक्युमेंट्स हांगाच आसा. CC मिनिट्स जावं ना जाल्यार अकाउंट्स जावं ना जाल्यार रजिस्टर ऑफिस बस आसा लेटर हेड्स हांगा पार्टीचे स्टॅम्प हांगा आसा सगळें हांगा आसा. सो तेणी कशें तें लेटर केला तेणीच केला काय तेच्या ड्रायव्हरान केला काय तेच्या PSन केला काय आनी कोणी केला काय रातचो भोंवता तेच्या वांगडा तेणी केला आमकां कांय खबर ना. मात जेन्ना तुमची पार्टी फॉर्म करपाक जाय आसली तेन्ना एक हे आसता की नॅशनल प्रेजिडेंट तुमकां हे करचो पडटा. तेन्ना बीन तेणी नॅशनल ना तेच म्हणटा ते जर कितें जर आसा तेन्ना आमकां आतां 5 वर्सां फाटीं वयचें पडटलें. सो ते आमी लिगल ओपिनियन एक्सप्लोर करतले आनी तुमकां सांगतले फुडें. सो हे आशिल्ले आमच्या बरोबर जे अजय बाबा आहा तांच्यांनी आपली प्रतिक्रिया दिली. सो हे फूल स्टोरी आमी तुमच्या मुखार हाडले एक्झॅक्टली कितें जालें आयज सकाळच्यान जेन्ना हे नोटिफिकेशन येयलें परत एक फावट सांगपाक सोदता. सकाळी फुडें जे नॅशनल प्रेजिडेंट विरेश बोरकर हांच्यांनी एक पत्रक काडलें की स्टेट जे बॉडीज आसा एक्झिक्युटीव बॉडी किंवा बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो RGBच्यो बॉडीज आसा त्यो सगळ्यो डिझॉल्व केल्ल्यो आसा पूर्णपणे आनी 45 डेजान हे इलेक्शन जातले. न्यू सगळ्यो बॉडीज स्टेट बॉडीज म्हणा ऑर CEC ऑर बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो बॉडीज आसात त्यो सगळ्यो परत नियुक्त जातल्यो म्हणून. तशेंच अजय खोलकर आनी विश्वेश नायक हांकां तांच्यांनी सस्पेंड केल्लो आसा सद्या खातीर. टर्मिनेट करूंक ना सस्पेंड केल्लो आसा. जस्ट तांची जी बाजू आसा ती तांच्यांनी मांडून तांच्यांनी भितर येवचें अशें तांच्यांनी म्हणिल्लें आसा. ह्यो सगळ्यो घडामोडी आनी ताजेर आमी विस्तारान आयज ही गोश्ट केल्ली आसा. सो नक्की पार्टीचे फुडें कितें जातलें तें आमकां 45 डेज हाजे उपरांत कळटलें. सो ही अपडेट तुमच्या मुखार आमी घेवन येयल्ले. पळयत रावात गोवा न्यूज हब. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH.